केशें तुम सगळीं सांगता तुम सगळीं बरें आसा तर जायते दीस जाले रेसिपीज घालूंक ना ताका लागून म्हळें एक रेसिपी शूट केला आमी हांवें न्यू ट्राय केल्या सोया चंक्स पुलाव सारको बेस्ट जालो तो आनी खावपाकूय बरो लागतालो आनी ही रेसिपी फर्स्ट टायम ट्राय केल्या आनी तुमच्याय बारा शेअर केल्या व्हिडिओचे दाखल ते स्टेप्स फॉलो कराय आनी पुलाव ट्राय कराय आनी केशें लागल ते मागीर कमेंट करून म्हाका सांगाय आनी व्हिडिओ लायक जात जाल्यार लायक कराय आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय आनी चॅनला जो कोण सबस्क्रायब केला ना ती प्लीज सबस्क्रायब कराय। आतां रेसिपी स्टार्ट करता। आतां उदक बॉयल जावपा दवरला आनी हेचे थोडेशे सोया चंक आहलो ते घेयले आतां उदका हरकत येयलो मागीर ते सोया चंक्स आहलो न्हू ते गरम उदकान घालपाचे आनी हिंगा पियाव टोमाट मिरसांग मागीर जिंजर गार्लीक पेस्ट बीन घेयला कॅरट अमूल घी मॅगियो कर्ड मागीर मिरसांगे पिठो गरम मसाला मागीर तिकी कालाफुरां मिरयां तिखे पानां आनी जिरें आनी हिंगा 2 ग्लास तांदूळ घेयले बासमती रायस। आतां तुमी चोयला आसतलें हेचो 2 ग्लास आमी बासमती रायस घेयले आनी 2 ग्लासा 4 ग्लास उदक ते मागीर शिजोवपाक आनी पोतून सांगता तुमकां 2 ग्लास बासमती रायस घेयले तेमकां 4 ग्लास उदक। आतां सोया चंक्स बॉयल करून जाले मागीर ते कातीन पीन ते सगळें उदक भायर मारलें आतां ती कर्ड घेयलो न्हू ती थोडीशी तितून घायल्या आनी मिरसांगे पिठो तो थोडो घालपाचो तुमकां तो तीख मातशें लायक आसा जाल्यार थोडो एक्स्ट्रा घालपा जाता आनी थोडेशें मीठ आनी हल्दी तें घायन मागीर तेका बरें करून मिक्स करपाचें बरें मॅरिनेट जावपाक जाय तें आतां अशें करून दवरपा तेका बरें मॅरिनेट जालें तें आतां तें मॅरिनेट करपा दवरलो हा आतां हांव हणमात तें दाखयता तुमकां आनी कितें कितें घाताय तें। आतां एक हांडी दवरल्या तितून अमूल घी घायल्या अमूल घी घायल म्हणटरी मागीर तितून थोडेशें तेल घालपाचें अमूल घी मातशें एक्स्ट्रा घायल्या कांय जावपा ना बरो फ्लेवर येतलो अमूल घी आनी तेल बरें करून मिक्स कोन्न मागीर तितून जो बारीक पियाव कट केलो न्हू तो घालपाचो आनी तेकाय बरो करून सोटे करपाचो आनी तो बरो सोटे जालो म्हणटरी मागीर तितून ती मिरसांग लांब कट केलोली ती घालपाची टोमाट घालपाचें आनी तेका बरें करून हण मारपाचें बरें भाजोन येवपासून बरें तोडसो जाय तें मागीर हे सगळे ड्राय मसालास घेयलो न्हू ते घालपाचे सगळे आनी मागीर तेमकांय बरें हण्णां भाजपाचें तेमचोय बरो फ्लेवर सुटपा जायो आनी पोतून थोडोसो मिरसांगे पीठ घालपाचो आनी हल्दी घालपाचें आनी हल्दी घायल म्हणटरी गरम मसाला दाखयलो न्हू तो घालपाचो थोडोसो गरम मसाला चड घायनाका आं नाजाल्यार तोंडार मातलो मागीर तो घायल म्हणटरी जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाचो एक 1 टेबल स्पून एस घायला आनी मागीर तेकाय बरें हण्णां भाजपाचो बरें मिक्स करपा तेका आनी मागीर तो कॅरट आहलो न्हू बारीक कट केलोले ते घालपाचे मागीर तेका बरें करून पोतून मिक्स करपाचें आनी सोया चंक्स मॅरिनेट केलो न्हू ते घालपाचे आनी तेय बरें हण्णां भाजपाचें बरें करून मिक्स करपा तेमकां आनी मागीर धांकून दवरपाचें आतां तर तें मातशें वगत 1-2 मिनटां मातशें धांकून दवरला मातशें शिजपाक तुमकां जाय जाल्यार तुमी आनी वेजिटेबल्स घालपा ते बिन्स घालपा जाताय मागीर कॅप्सिकम घालपा जाता कॉलीफ्लावर घालपा जाता तुमकां जाय तशे वेजिटेबल्स घालपा जाता हांवें फकत कॅरट घायला फ्लेम मातशें स्लो दवराय आं नाजाल्यार तें लासतोलें आनी आतां तें 2 मिनटां जाताय म्हळ्यार हांव मातशें तांदूळ धुयता मागीर चोय गायस काय बरें जालें तें आनी मागीर ते रायस धुयलो न्हू मागीर ते तितून घालपाचें सगलें आनी मागीर तेका बरें करून मिक्स करपाचें
बरें करून मिक्स जाल म्हणटरी आनी स्लो फ्लेम दवराय आं, चड हाय फ्लेम दवरनाकाय नाल्यार तांदूळ करपतले. बरें करून मिक्स कराय तेका. आतां तितून मॅगी घालय आनी मागीर तेकाय बरें करून मिक्स कराय. आतां तितून 5 मॅगी घायले. एक्चुली 6 घालपा आसलोल्यो तितून, म्हळ्यार कर्ड मातशें आंबट आसत न्हू आनी तितून मिठूय घायलो आहा थोडें, तेका लागोन मागीर टेस्ट कोन्न जाय जाल्यार मागीर घालपा जाता. तेका लागोन हांवें 5 मॅगी घायले. आतां शिजोवन दवरला आनी मागीर जाल म्हणटरी दाखयता तुमकां. मागीर बरें करून सगळें मिक्स करून जाल म्हणटरी 4 ग्लास उदक गरम केलो न्हू तें घालपाचें आनी मागीर तेका बरें करून मिक्स करून स्लो मिक्स करपाचें आनी मागीर धांकून दवरपा तेका शिजपा. तर फायनली सोया चाक्स पुलाव जालो आनी वास कितें सारको. आनी आतां हांव तुमकां दाखयता. आनी चोय गायज काय बरो जालो तो पुलाव.